माई मोगाची सांज हांव येता करताली विलेजस सोशल वेलफेअर स्पोर्ट क्लबाच्या नांवान. आयज हांगासर आमी सगळे आमचे वांगडी जमल्यात कार्निवालाचें प्रिपरेशन करपाक. विवा कार्निवाल करताली 2026 हें जावन आसा आमचें सेकंड एडिशन. आनी पयल्या एडिशनाक एकदम जबरदस्त रिस्पॉन्स मेळ्ळो आमकां कुट्टाडे. चारूय वाटेन सगळे ऑल बेसिकली सगळे कम्युनिटी कडच्यान आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी आमचो मेंटर क्लबाचो मेंटर आमचो ऑनरेबल MLA बाब हातून वास हाकाय आनीक उर्बा जाली. इतलें बरें जालें म्हणून हें 3 दिसांचें फंक्शन. आनी साहित्य सगळे आमचे बरे मागपी प्लस आमी एज अ वांगडी क्लबाचे आमी ताका आग्रह केलो की ह्या वर्साकूय आमी करुया म्हणून. आनी तेणें सगळ्यांची आमची मागणी आयकून तेणें म्हणचो या मुखार. सो आयज आमी ह्या प्रोग्रामाची सुरवातेची आमकां प्रेस ब्रिफींग करता तुमकां. आनी हो प्रोग्राम जावन आसा 3 दिसांचो 15, 16 आनी 17. सो 15 तारखेर वयल्यान मातसो प्रोग्रामचो डिटेल सांगता. बाकीचे 16 आनी 17 आमचे दुसरे कलीग सांगतले. सो 15 तारखेर म्हणल्यार खेळ. कार्निवाल म्हणल्यार पयले आमचे आदले कार्निवाल खेळ. सो कार्निवाल खेळ आमचे कार्निवालाचें सारकें ओल्ड ट्रेडिशन. सो पयल्या दिसाक आमी कार्निवालाची सुरवात करतले कार्निवालाचे खेळ नाचोवन. आनी आमचो मांड आसतलो थिंगा बांद्याच्या फुरसा कडेन नॅशनल हायवे 66. सो आनी पयल्या दिसाक आमचे 3 जाणां कलाकार आसतले म्हळ्यार बरयणार आसतले. आनी एकलो 3 पार्ट्यो दाखयतलो. एकल्याच्यो 3 पार्ट्यो, दुसऱ्याच्यो 3 पार्टी आनी तिसऱ्याच्यो 3 पार्टी. आनी ताच्या फाटल्यान आमी आमच्या गांवचे प्रोमिनंट आर्टिस्ट जे ह्या खेळान ताणें फाटीं योगदान केलां तांचे आमी सत्कार करतले. सो हो जावन आसा आमचो पयल्या दिसाचो प्रोग्राम. आतां हांव मागता आमचे पयल्या दिसा प्रोग्राम सांगला न्हू. आतां मागता आमच्या दुसरे वांगडी आयज घडोवन हाडले 3 दिसाचे कार्निवाल आसा. आनी हांव मागता लोकां कडेन सगल्या लोकांनी ह्या प्रोग्रामान हाजीर जावचे. 16, 15, 16, 17 3 दिसांचो प्रोग्राम आसा. फर्स्ट दिसाक खेळ आसा, दुसऱ्या दिसाक जागोर आसा आनी तिसऱ्या दिसाक मागीर आमचो फ्लोट आसा. सो लास्ट टायमूय हेंच्यांनी कार्निवाल केल्लो कोर्तालीम विलेजस हेणे. सो तेन्ना तांकां बरो फिडबॅक मेवलो. जायतो लोकांनी फर्स्ट टायम म्हणटकूच आमी एक्सपेक्ट करूं ना तितलो लोक हाजीर जालो. आनी जायत्या लोकांनी बरो फिडबॅक दिलो. असोच आमची कंटिन्यू दवरचो अशें म्हणून सांगलें लोकांनी. सो ह्या वर्साकूय हांव तांकां मागता लोकां कडेन सगल्यांनी येवचें आनी ह्या प्रोग्रामान पार्टिसिपेट जावचें. कार्निवाल म्हणल्यार आमचो गोंयचो हें ती. सो ते आमी ते सांबाळून दवरचें, कंटिन्यू दवरचें. आनी सगल्या लोकांक अपील करता आमच्या कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑल ओवर गोवा सगल्यांनी ह्या हितून पार्टिसिपेट जावचें आनी एन्जॉय करचें. आनी जायते बरे बरे प्रोग्राम आसा. सगल्यांक प्लीज रिक्वेस्ट करता सगल्यांक हांगा हाजीर जावचें आनी येवचें. एक ग्रँड फिनाले म्हणटा तशें आमचो ग्रँड कार्निवल फ्लोट परेड आसतलो. गेल्या वर्सा एकदम हिट जालो म्हणून ह्या वर्सा आमी परत करता. किंग मोमो, क्वीन मोमो आसतले. बरे प्रायजां आमी दवरलेले आसा. फर्स्ट प्रायज 1 लाख रुपया, सेकंड प्रायज 75,000, थर्ड प्रायज 50,000 आनी 5 कॉन्सोलेशन प्रायजां आसतली 10,000 हजाराची. तेच भशेन आमी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन दवरला. फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक पयलो प्रायज 8,000 रुपया, दुसरो प्रायज 5,000 रुपया आनी तिसरो प्रायज 3,000 रुपया. एक ग्रँड फ्लोट परेडाक तुमकां आमंत्रण आसा. 3 दीस तुमी येवपाचें. आनी फ्लोट परेड जाले उपरांत ऑलाव म्युजिकल शो, द फामाद गोंयचो ऑलाव म्युजिकल शो आमी दवरला. प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाल्या उपरांत हो म्युजिकल शो आसतलो ते तिसरे दिसा. डियर फ्रेंड्स,
to bring you in the spirit of carnival and to invite you, we have held this press conference. It's going to be a 3 days festival of fun, frolic and enjoyment. On the first day, we are having the traditional Khel Theatre by prominent Khed Theatrists, basically from our own village, Kortali. On the second day, we are going to have our traditional Zagor. Our MLA, Shri Antonwaz, wants to preserve the tradition for the future generation. And that is why we are going to have a Zagor. And after the Zagor, we are going to have a very famous Goan musical orchestra, Omkar Melodies. On the third day is going to be a grand float parade with King and Queen Momo. We've got attractive prizes for the floats. The first prize is of rupees 1 lakh, the second prize is of rupees 75,000 and the third prize is of rupees 50,000. Plus there will be 5 consolation prizes of 10,000 each. We are also going to have the fancy dress competition where the first prize will be 8,000 rupees, the second prize will be 5,000 rupees and the third prize will be 3,000 rupees. Appealing to all of you, the people of Kortali, Vasco, Mormugao and all of Goa to please come here and have the enjoyment of Carnival on all the 3 days, not forgetting the grand finale of the float parade on the third day. Viva Carnival! Kortali Viva Carnival 2026. Kortali Viva Carnival 2026. Asunto. आज आमचे मदीं आमचे कोर्ताली विलेज स्पोर्ट्स क्लब तशें कोर्ताली कला केंद्र सगळे आमचे कमिटी मेंबर्स आनी तुमी मिडिया हांगासर आयले म्हणून तुमकां हांव काल जाणता देव बरें करूं म्हणटा. आनीक कोर्ताली विवा कार्निवाल 2026 हो आमी पयले लास्ट टायम पयली पावट आमी घडोवन हाडलेलो. आनीक आतां आमचे सगळे कमिटीन जे आमचें सांगलां ते प्रमाणे इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी तुमकां मिडियाकूय तुमी भरपूर मिडियानूय कवर केल्ले बरो रिस्पॉन्स मेळोन आमकां दिसता आमचे सगळो लोक गांवचो लोक तसो भायलो लोक हांगासर येवन हो आमच्या 3 दिसांचो हो प्रोग्राम पयलो. आनी ह्या वर्साक आमी सेकंड टायम कोर्ताली विवा कार्निवाल 2026 आमी घडोवन हाडटात. आनीक हो घडोवन हाडपाक आमचे जायते भाव भयणांनी जावं आमचे कमिटी मेंबरांनी जायतो हो वावर आमी सुरू केल्लो आसा. जे आमचे 15, 16, 17 हो 3 दिसांचो हो प्रोग्राम कार्निवालाचो प्रोग्राम जावचो म्हणून आमी जायते मिटींग घेवन आमी फुडें व्हरपाचें हें थारायल्लें आसा. हांव जाणा लास्ट टायम आमकां थोडोसो टायम मेळ्ळो पूण तरी आसतना आमचो बरो हो सक्सीड जालो. आनी आख्खे गोंयांत म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत कुट्टाडे ज्या कोर्ताली बांदे फुर्सा लागीं हो आमचो हो 3 दिसांचो हो कार्निवाल आमी घडोवन हाडटात. आनीक तुमकां आतां आमच्या कमिटीन सांगलां ते प्रमाणे 3 दिसांचो हो प्रोग्राम जो पयले दिसाक आमचे 15 तारखेर 3 पार्ट्यो आसतल्यो, 3 डायरेक्टर आसतले. हो फूल डेयाचो आमचो ऑलरेडी प्रोग्राम सांगलेलो आसा. सेकंड डे आमचो सांगला ते प्रमाणे आमी जागोर आसतलो. हांव मुद्दम आमच्या गोंयच्या भावांक भयणांक आमच्या लागींच्या भावा भयणांक अपील करता हो जागोर आमी मुद्दम दवरला. हो जो कल्चरल प्रोग्राम जो आमचे आदले लोकांनी जो सदांच आमचो जागोर आपलो भावान आंतोनी सांगला ते प्रमाणे पयलीं भरपूर जागोर जाताले पूण हालीं दिसांनी म्हाका कितलीं वर्सां जालीं आमचे जे युथाक हो जागोर पळोवपाक मेळना. हांव मागतां आमच्या लोकांनी आमचे जे युथाक भायर काडपाक
जागोर कितें तें दाखोवपाक जे आमच्या सालसेटीन जेन्ना असले जागर जाताले ते आमच्या सालसेटीन ऑल गोवा लेवलाचेर आतां तितले जायना. ते यूथ जे आमच्या आतांचे आमचे जे जाणटे भाव आसात तांच्यांनी एक इनिशिएटीव घेतलेली आसा. ह्या वर्साक आमी जागोर करया आनी आमच्या युथाक दाखोवया म्हणून. ताका लागून ह्या युथाक मुद्दम हांव मागता आमच्या लोकांताय मुद्दम तुमी आमी आमच्या 16 तारखेर तुमी हे जागराक येवचे. हो आमचो जागोर 6:30 वरांचेर हो स्टार्ट जातलो. ताच्या उपरांत आमी ऑर्केस्ट्रा दवरलो आसा. ओमकार मेलोडीज हाचो ऑर्केस्ट्रा आसतलो आनी हांव मागता ते दिसा तुमी हाजीर जावचे म्हणून. तशेंच आमचो 3rd डे जो 17 तारीख आसा आनी ज्या दिसाक आमी आमच्या एडीन आतां सांगलेलें आसा की आमचो फ्लोट आसतलो आनी हो फ्लोट ह्या दिसाक आमी जावं आमचे नेवी बँड आसतले, फ्लोट्स आसतले, कंपिटिशन आसतलें, तशेंच म्युजिकल शोय आसतलो आनी तसोच आमचो बीग कंट्री बँड हेंवूय आसतलें. किंग मेमो आसतलो, किंग क्वीन आसतले. असो आमचो प्रोग्राम हो आमी असो मांडलेलो आसा आनी हांव अपील करता आमच्या सगळ्या कोर्ताली कुट्टाडे तशें आमचे ऑल गोवा लेवला लोकांक हांगासर येवचे. जावं आमी युथाक भायर काडचे, जावं सिनियर सिटीजन, जावं आमकां पणजे वचपा नाका. मारगांव तूं जाणा मारगांव कार्निवल जाता, वास्कोय जाता, आमचो पणजे जाता, बाकीचे सिटीनी जाता. पूण आमी विलेजान दवरला, कुट्टाडे गांवान दवरला. हांव मागता आमचे सगळे कुट्टाडचे भाव जावं केलोसी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकीचे आमचे सरावंडींग आसा तेणी सगळ्या लोकांनी भायर सरून ते दिसाक येवचे आनी आमकां लास्ट टायम तुमी इतलो मोग दिला, इतलो लोक भायर सरून आमकां उमेद हाडल्या आनी ताका लागूनच आयज आमी 2nd हो आमचो कोर्ताली विभाग कार्निवाल घडोवन हाडटा आनी तुमी हांव सोदता तुमी सगळीं ते दिसाक येतली आनी आमचो जो 3 दिसाचो जे प्रोग्राम आसा ते आमकां लोकांक म्हणजे लोकांक आमकां बरे भाशेन आमी हो लोकांक पोवचो अशें इतलेंच मागता. आनी हांव सोदता सगळे लोक भायर सरून ते दिसाक 3 आमचे जे प्रोग्राम आसा ते दिसाक तुमी वांटो घेतले. आदींच फुडें तुमकां हांव काल जातां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. संजय उलयता आनी आमचो 16 तारखेचो कार्निवाल आतां सांगलो 15 तारीख, 16 तारीख आनी 17 तारीख. 15 तारखेच्या कार्निवालाक बरोतलो बरो लोकसंगीत गोंयचे पारंपारीक जागोर आनी तुमकां सामको इतलो बरो जागोर ह्या जागरा फाटल्यान खूब इतिहास आसा. गोंयांत जागोर जावपी मुरगांव तालुकांत पयलू मुरगांवच्या प्रत्येक दुसऱ्या गांवांनी पावलो. बार्देसान पावलो, तिसवाडीन पावलो, सालसेटान पावलो, मागीर फोंड्यान पावलो. पूण जागोर जल्मान येवपी गोंयांत जागोर कुट्टाळें आनी आमचे अजून आसा कुट्टाळे जागराचो मांड. त्या मांडाक करून जागोर खेळटालो. आतां कांय वर्सां जालीं जागोर हांवेनूय केला. हांवेन करून हांगा कुट्टाळेकारांक आमी दांडेक पासून गेल्यात. सो जागोर हो आमचो पारंपारीक जल्मांतलो एक बरा लोकांक उर्बा दिवपी जागराच्या मांडार रात जागोवपी तो जागोर. जागरा फाटल्यान मागीर इत्रुजाकूच जावप. आमी आतां कार्निवाल म्हणटा आमच्या कोंकणीन उतर इत्रुजाक जागोर आनी मांड खेळप. मागीर तातूंत लोकवेदाचो सहकार तो लोकवेदाचे खेळ जावप, जमनी वयले खेळ हे सगळे पारंपारीक बरो विचार आनी बरे तरेन तुमकां पळोवंक मेळटलो सगळ्या लोकांक. आनी तुमी येवचे आनी गेल्या वर्साक आमकां सहकार दिला तसो ह्या वर्साकूय दिवचो आनी तुमी बरे तरेन येवन ह्या 16 तारखेचो स्वास घेवचो. देव बरें करूं. ऑर्केस्ट्रा म्हणटा ऑर्केस्ट्रा पयलो जागोर मागीर ऑर्केस्ट्रा जातलो. ऑर्केस्ट्रान मेलोडी ओमकार मेलोडी हो बरो फामाद म्युजिकल शो तुमी तो पळोवचो आनी हें सांगून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.